रेव्होल्युशनरी पार्टी ही भाजपाची फॅक्टरी आउटलेट. मतां फोडून भाजपाच्या झोळयेंत घालपाक आरजीपी वावुरता. दक्षिण गोंया खातीर इंडिया अलायन्स कॅप्टन विरिएटो फेर्नांडीसाकच फाटबळ दिवपाची गरज आसा. गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायान कांसावले सभेत सांगलें. भाजपाचे हिंदुत्व बेगडी. भाजपा हिंदू देवूय माननात आनी धर्मय. गिरीश चोडणकरान सोपूत घेतिल्ल्या आमदारांक फोडपाचो दाखलो दितना सांगलें. काँग्रेस, राष्ट्रवादी काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड, आम आदमी पार्टी आनी शिवसेनेचो युती पक्षाचो उमेदवार कॅप्टन विरिएटो फेर्नांडीसाची कांसावले प्रचार सभा जाली. हे सभेत गोवा फॉरवर्डाच्या विजय सरदेसायान कॅप्टन विरिएटो फेर्नांडीसच जिखतलो असो विश्वास उक्तायलो. तेच बरोबर लोकांक सादूरतायेन मतदान करपाचोय ताणें उलो मारलो. एक मत आरजीपी घालप म्हळ्यार इंडिया अलायन्साचे एक मत फोडप अशें गणीत ताणें मांडलें. आयकात. म्हाका दिसता कॅप्टन विरिएटो पॉप्युलर कॅन्डिडेट, तो बरो कॅन्डिडेट, तो रिप्रेझेंट करपाक गोंयाकार गोंयच्या खातीर झगडुपाक ह्या लोकांक सगळ्यांक कळिल्लें. ताजे फुडें गणीत अशें आहा की गेले खेपे एटलिस्ट 7 ते 8 सीट पडल्यात आरजी पार्टी खातीर. तांणी वोट डिवायड केला आनी बीजेपीचो कॅन्डिडेट जिखिल्लो आहा. हांव एक गणीत हांगा दाखोवंक सोदतां की हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ. जी चूक गेले खेपे जाल्या ती हे खेपे जावची न्ही म्हणून लोकांक हांव अवेर करता. तातल्या तातूंत दुसरे भशेन एक काँग्रेसीक दिसपाक लागला की आमी जिखले म्हणून. आनी काँग्रेसीचे इंटरनल पावर स्ट्रगल थोडे आपले 27 तिकिट्यो आपल्यो फायनलायज करतात. सो ते प्रायवेटायज करूंक सोदतात. कॅम्पेन प्रायवेटायज जावंक जायना. सगळ्यांक बरोबर घेवन कॅन्डिडेट पयलो जिखपाक जाय. खंयचो कॅन्डिडेट? कॅप्टन विरिएटो जिखपाक जाय. हांव पयलो सांगची इंडिया अलायन्स मिटींग की फक्त हात आनी कॅप्टन विरिएटो आनी काँग्रेस हेच आमी फुडें हाडूंक जाय. आमचो पक्ष आनी कोण आम आदमी पार्टी, एनसीपी, हे शिवसेना हे हाडप, टीएमसी हाडप न्ही म्हणून. तांचीच पार्टी आनी तो कॅन्डिडेट ताका प्रोजेक्शन करूंक जाय. दुसऱ्या तिसऱ्यांक कोणाक प्रोजेक्शन करपाची गरज ना. हे मताचो हांव आहा. कित्याक आमी आतां एक जाल्यार जिखपाक, हारपाक न्ही. आतां खूब कडेन अशें दिसता चड करून ह्या साश्टी भागात शुअर कॅन्डिडेट जिखपाचो आहा. सो आपूण आतां पोळी भाजून घेवया ह्या जातून चान्स म्हणून आनी दुसऱ्यांक भायर दवरया. तशें जावंक जायना. सगळ्यांक बरोबर घेवंक जाय. आमच्या हातान चूक जाल्ली आहा आनी दुनिया बोगस म्हणून सगळे एक जाल्ले आहा आनी आमकां फुडें एक बरो फुडार, चड करून आमचे फुडले पिळगेक एक बरो फुडार, जंय लोकशाही आमच्या देशान जिती उरतली, जंय घटना आमचे बायबल, पुराण आनी भगवत गीता जातली. North-sized state of Goa has to be treated very specially because it is the smallest state. But it appears that the government does not care for this, and therefore it is taking advantage and bringing unwanted projects within the state to finish Goa. I've spoken so many times, but look at the double track. You're throwing people out of their homes. Look at the river diversion of Made. Goa has only one freshwater river. How can you divert this river into Karnataka when Karnataka has about 8 or 9 freshwater rivers? Is this a sense of justice that prevails at the center? And does the center care for the state of Goa, the smallest state? I think the people of Goa are wise, the people of Goa are intelligent, and they know exactly the stand that they have to take at the forthcoming election. And we are very sure that we are going to win both the seats, and Goa will have 2 representatives at the Lok Sabha to fight against all the destructive projects that the government has brought into the state and ensure good governance for the state of Goa and for the people of Goa. भाजपान हिंदुत्वाचे कार्ड वापरलें, पूण ताचे हिंदुत्वय बेगडी हे ह्या पक्षान देवाचो सोपूत घेतिल्ले आमदार फोडून घेवपाचे घडणुकेंतल्यान सिद्ध केलां. लोक भाजपाच्या हिंदुत्वाक विटल्यात. काँग्रेसीचो फुडारी गिरीश चोडणकर सांगता. लोकांक इतले तेंप ते हिंदुत्वा करताले. हिंदुत्वाचेर हेजेर सुद्दां लोक विटलेले आसात. कारण गोंयांक ज्या तरेन महालक्ष्मी देवळान वचून सोपूत घेतलेल्या लोकांक, आमदारांक आनी आमच्या कॅन्डिडेटांक तेणी सांगपा जाय आशिल्लें ना, तुवें आमच्या देवाक फटयल्या, हिंदू देवाक फटयल्या, आमी तुमकां घेयनाक. जर ते हिंदू देवाक मानताले जाल्यार, हिंदुत्वाक ते मानताले जाल्यार हाचो अर्थ असो की बीजेपी हिंदुत्व आनी हिंदू धर्म आनी हिंदू देव हांकां फक्त वापरतात, ना जाल्यार
ते तांकां 8 जाणांक पक्षांक प्रवेश दिवपा नाशिल्ले, जेणी महालक्ष्मी देवळां वचून घरांनी घातलेली, सोपूत घेतलेलो. सो ह्या हितून लोकांक कळ्ळें आयज बहुजन समाज शेणलेलो आसा. हेणी जवळ जवळ आमी 14 कोटी बिलो पॉवर्टी लायन लोकांक आमी वयर घातलेले. हेणी जवळ जवळ तांकां परत गरीब केल्यात. कशें कळटा? मोदीन पयर सांगलां 80 देशांतले 80 कोटी जनतेक खंय तो रेशन फ्री दितलो. हेजो अर्थ कितें? दुसरे सायडीर पयलीं तुवें 80 कोटी लोकांक गरीब केले गेले 10 वर्सांक, म्हणून तांकां फ्री रेशन दिवपा पडटा. सो मोदीच्या स्टेटमेंटाचेरच कळटा की मोदीन देश काबार केल्लो आसा. गोवा 365 खातीर हिरू महाले आनी निखिल जल्मी.